तुमकां सगळ्यांक मागीर म्हाका येवकार. आयज ही सादर करपी संस्था आसा माची मोगी मोर्जी कल्चरल सांस्कृतिक संस्था मोर्जी आनी तियात्राचें नांव वाऱ्यार उक्तलो कापूस. हाचो बरोवणार जॉन अलेक्झांडर फेर्नांडीस आनी प्रोड्युसर आयरिश डिसोजा हांचे लागीं मागता की तांच्यांनी माचयेर येवचें आनी कला अकादमीच्या वतीन फुलां करचें. देव बरें करूं. सगळ्यां कडेन मागता की तांच्यांनी आपापले मोबायल फोन स्विच ऑफ मोडार दवरचे. देव बरें करूं. तुमचें नांव सांगा. गुड इवनिंग सगळ्यांक तुमकां. म्हजें नांव फ्रेनवीन फेर्नांडीस. हांव आयच्या तियात्राच्या डायरेक्टर बाब आली शिंदे मोर्जी हाचो धाकटो चेडो. सो आमी दोग जाण भाव. सो म्हजो व्हडलो भाव तो एक्टींग ही इज एक्टींग एंड आय एम प्लेईंग फॉर द सेकेंड टायम. आय एम प्लेईंग. लास्ट इयर वाजयल्लें हांवें आनी ह्या वर्सा वाजोवंक आसा. हांव ट्रम्पेट वाजयता. सेकेंड ट्रम्पेट. हय. आनी कितें दिसता तुमकां की तुमचे फॅमिली तियात्र आनी वाजोवपाक घरान प्रॅक्टीस तुमी घेता? हय, आमचे तियात्रा वाटेन आदी सान आसलें. सो दाडा आमचो रोल मॉडल दाडा म्हटल्यार जाता. सो दाडान ल्हान आसतना आमकां कांतारां दिल्यान शिकयल्यान एक्टींग सिंगींग करूंक कॉमेडी करूंक आनी म्हाका म्युजिका वाटेन सपोर्ट करपी हें करपी सदांच चल फुडें म्हणून म्हजो दाडा. सो मामा आसता सदांच घरा कडेन म्हाका दोगांय म्हजे सपोर्ट. हय, सपोर्टींग खूब सपोर्ट करता. कितलीं वर्सां लागलीं तुमकां ट्रम्पेट शिकपाक? अजून शिकता? ट्रम्पेट जाली आतां ऑलमोस्ट 3 years हांव शिकतां. सो 2022 हांवें सुरवात केल्ली. 1 वर्स शिकल्या उपरांत हांव अशी फेस्तां तियात्र बा वाजोवंक डॅडीनूच पयलो घेतलो म्हाका वाजोवपाक. सो थंय स्टार्ट जालें. आनी आतां येदो तुमचे सांगपाक ट्रम्पेटर आहा गोंयचो सर शेनोनाचे बरो. कितली तुका गायडन्स मेळटा? खूब गायडन्स आनी खूब जायते कितें शिकोंक मेळटा. हांकां सराक पळोवंक सर सेमिया सर ट्रम्बोनार, सर शेनोन, फादर रोलंड लीन जायते तांकां पळोवन आमकांय उमेद कही आमकांय तांच्या लेवलाक पावंक आमकां एक इन्स्पिरेशन कही आनीक प्रॅक्टीस करपाक. तुजें एक फेवरेट इंस्ट्रुमेंट म्युजीक फेवरेट म्हाका इन जनरल आवडटा. सो हांवें स्टार्ट केला वायलिनाचेर. सो तें म्हाका आवडटा आनी आतां ट्रम्पेटूय लायक वाजोवन टोन हें तें लीड करपाक मेळटा. सो खंयचो वाजयता तुज्या ऑडियन्साक तुजें ल्हान पीस? All the best to you. Yes, thank you, sir.
नाव सांगा. ओके. फातिमा फेर्नांडीस. आणि रावता तुम्ही. आरांबोल. ओके. या फावटी किती कॅरेक्टर आहात तुमचे? म्हजो ॲक्टिंग किती? कॉमेडियन. पालेसनाच्या बरोबर. पालेसनाच्या बरोबर तुमची कॉमेडी तुम्ही पार्टनर कितली इजी पालेसनाच्या ॲक्टिंग करपाक? इजी इजी म्हणजे सारकें इजी जाता कित्याक नॅचरली दोगांय एकूच हेजेर आहा अशें. आणि इतली वर्सां तुमी भाग घेता तियात्रांत? आतां म्हणल्यार खूब वर्सां जालीं. सो ह्या फावटी कोणाक आसा तियात्राची तुमकां कितें सांगतले? तुमी थंय आसा. हय 50 वर्सां सेलेब्रेट करता आमी ह्या वर्सा. चड प्रेशर ना तियात्राक? ना प्रेशर ना. बट कॉमेडी करपाक थोडे इतले इजी पडटा दिसता तुमकां लोकांक हांसोवपाक बी काम? एक फावटी इजी आसना. दुसरे हांसोवपाकूय इतलें इजी न्हू तें. पूण कांतार बी कितें करपाचें तुमी? ना कांतार म्हणून फकत कॉमेडी? कॉमेडी जाता. ऑल सेट फॉर या ऑल द बेस्ट. थँक्यू. मेरे को गड़बड़ बोलता है? ऐसा नहीं चलेगा. मेरी खोपड़ी घूम गई तो ओके. तुमचें नाव सांगा. म्हजें नांव आयरिश डिसुजा. आणि तुम्ही या तियात्रांत कितली वर्सां? सुमार 18 वर्सां जालीं हांव ह्या कॉम्पिटिशनान भाग घेता. सो ह्या फावटी कोणाक आसता? हय पयले सुवातेर हांव पोल बी दितां कला अकादमी हांकां की सक्सेसफुली 50 वर्सां हें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटात म्हणून. तशेंच शाबासकी दिता आमच्या तियात्र अकादमी ऑफ गोवा जे आमचे तियात्र प्रमोट करूंक जायते वावुरतात म्हणून. दुसरें म्हटल्यार पालेस्तिनाचो तियात्र म्हटल्यार लोकांचें एक्सपेक्टेशन चड आसता. कितलो प्रेशर तुमचेर आसता की कॉम्पिटिशनाक जेन्ना येता? एक्चुली कमर्शियल आनी कॉम्पिटिशन हातूंत जायतो फरक आसा. आनी आयज कॉम्पिटिशन म्हणटा तूं जायतो प्रेशर आसता कशें जातलें कशें जावचें ना कितें. सो आमी आमचे भाशेन जाता तितलो प्रयत्न केला. उरलेलें देवाचेर आसा. देवान आमच्या वावराचेर आशिर्वाद घातल्या पुरो. तुमचे कॅरेक्टर कितें आसा? हांव पाद्रीचो रोल करता. दुसरें म्हटल्यार ते कॉम्पिटिशनान तुमी इतले वर्सां भाग घेतलात आनी 50व्या वर्सा विनरूय आहा तुमी. तर हेजेर कितलो प्रेशर तुमचेर? एक्चुली आमकां मेळोंक जाय तितलेय प्रायज मेळल्यात. ऑलमोस्ट आमकां सगळे प्रायज मेळल्यात. आतां आमी प्रायजाक लागून येयना पूण आमचे ऑडियन्साक आमचे लागसान एक्सपेक्टेशन आहा. तेंचें एक्सपेक्टेशन पुरें करपाक म्हणजे तांकां खुशाल करपाक आमी हांगासर येता. आमकां प्रायजाची व्हडलीशी उमेद ना. देव जालो परफॉर्मन्स बरो मेळलो घेतलें हांव. पूण व्हडलो आमकां इनाम म्हटल्यार प्रेक्षकांक उमेदी करप प्रेक्षकांक उमेदीन भरप. तुमच्या हितून ह्या फावटी कशी तयारी जाली आनी कितले नवे कलाकार तुमी हाडटा? वय सुमार आमच्या हातून आतां एटलिस्ट एक 6 जाण सुमार नवे कलाकार घातल्यात आमी. थोडे कांतारांक आसात थोडे पार्टीकूय आसात. जाता तितली आमी प्रॅक्टीस केल्या. सुमार 1 म्हयनो सुमार जालो आमचो प्रॅक्टीस चलताली. पूण आतां पळोवया कितें जाता तें. येस ऑल सेट. थँक्यू वेरी मच. कसल्या ना कसल्या कारणाक लागून कसलोन पडल्यात. मोगाचो खरो ओट नको जावन एकवटाचे धागे थकून गेल्यात. आयज आमी आमच्या बिशपावजान नोदोर मारून पयस वायट वाटेन चलता ताका नीट रस्तो दाखय. रागान बोल्ला ताका मोगान वेगळय. विश्वासघात करतल्याक विश्वासान चलोंक शिकय. तुमचें नांव सांग. म्हजें नांव बेलिसा डिसोजा. हांव आल लेडी ऑफ माउंट कामा आरांबोल स्कुलान वयतां. म्हजें नांव डेल्सिना डिसोजा. हांव आल लेडी ऑफ माउंट कामा हायस्कुलान. आयज तियात्रांत कितें आहा तुमचें? आमचें कातार आसा. कोरल कितेंचेर आहा तुजें? रतन टाटा. तुमी पयलेच फावटी येयल्या तियात्रान कॉम्पिटिशनाक हेजे पयलीं येयले? पयलेच फावट. पयलेच फावटी कॉम्पिटिशनाक. आनी तुज्या घरान कोण आहा तियात्रिस्ट? ना.
तर कशें दिसता तियात्रान एक्टिंग? बरें दिसता. तुमी तियात्र पळयता? हय पळयता. कोण फेवरेट सिंगर कोण आहा तुमचो? तसं सेबी दिदियार, पॉल देकेरी ते सगळे. तर आयचे कांतारची एक लायन कोरोलाची दोगांनी बरोबर. Sol makayalado, munis mortolo, संसार वो सोडून चेरून वेतलो, और तू बाताची होय लोकनी येतलो, बरे काम केला जाल्यार बरो मनीस मुसो गोडबा कांतलो. All set for today. Yes. All set? Yes. All the best. Yeah, thank you. Introduce करा. धरून हांव लोना फेर्नांडीस. आनी तुमचे ह्या तियात्रान इतली वर्सां जाली तुमी वांटो घेतात तियात्रान अदीक करून कला अकादेमी ही 50 वर्सां तुमकां कितें सांगता? सांगपाचें म्हटल्यार अशें दिसता नवे नवे भुरग्यांनी येवचें ह्या तियात्र फिल्डान आनी आपली कला दाखोवची. आनी आयचे तियात्रान आहा ते वाऱ्यार उलवलो कापूस अजून कितें तुमचे प्रयत्न आहा? म्हणजे वाऱ्यार उबलोलो कापूस ह्या तियात्रान आमी दाखोवंक सोदता. मायपान भुरग्यांक फोर्स करपाचें ना. तांकां जें जावंक जाय दोतोर एक्टर कितें जावंक जाय तें दिवंक जाय मायपान. आनी फोर्सफुली तेणी तांकां मायपाक जाय तें करूंक लायलें जाल्यार मागीर भुरगीं वायट रस्त्यार पावतात ते शिकोवंक पावनात. तुमचे आतां कितें सांगता इतली आतां तियात्र जे मॉडर्न आसा न्यू न्यू एक्टर येता तुमचे हितून कशें तुमी? ना आमी तांकां पयलीं ट्रेनींग दितात एक्टींग कशी करपाची ती मागीर ती शिकतात भुरगीं रोखडीच. मोर्जे गांवांत चड लोक आहा कलाकार? वय वय मोर्जे आरांबोल मांद्रे आमचे खूब आहात कलाकार. तर ह्या फावटी कितली जाण नवी? कितें म्हणटा? कितली जाणां नवी तुमच्या? नवी आतां हो जेनोय म्हणून आदी आमच्या शोक आहालो. नवी आतां एकूच चेडो आहा नाल्यार आमी सगळीं आदलीच एक्टर. ऑल सेट फॉर यू. हय थँक्यू. थँक्यू. लोकांक म्हणून तोंड जातले बायलेक माती पासून लागोंक ना लागलो झगडपाक. सोपला त्या दिसात हांवूच तो म्हाका कितें जाता तें जिवीत सगळें उचामोड जाला जिविताच्या. सिरील बाब तुमी जायतीं वर्सां जालीं ह्या पालकार आसा अदीक करून कॉम्पिटिशन तियात्रां तुमकां कितें सांगपाक जाय? कितली इयर्स भोगता तियात्रा? ह्या वर्सा हें कला अकादेमीचें 50वें कॉम्पिटिशन म्हणटकूच एक खेरीत काय 50 वर्सां सेलेब्रेट करपाक आनी आमकां जायतीं वर्सां जालीं आमच्या ग्रुपाक ह्या कॉम्पिटिशनान आमी भाग घेता. जायते फावटी आमी पयलें इनाम घेतलां दुसरो इनाम घेतलें आनी बाकी हेर इनामूय घेतल्या. सो ह्या वर्सा आनी एक खुशालकाय 50वें वर्स म्हणून. तुमचें कितें कॅरेक्टर हांव ह्या तियात्रान एक नॅगेटीव रोल करता. नॉट डॅट इजी अशें कित्याक खूब रिहर्सल करची पडटा. जाता तितली रिहर्सल बरी जाली जाल्यार रोलूय बरो जाता. तर तुमकां कितें सांगपाक जाय की तुमच्या तियात्र जेन्ना आसता लोकांची अपेक्षा चड आसता? येस आसता म्हणजे कितें आमी बरीच मेहनत घेता प्रॅक्टीस करून हो तियात्र सादर करता म्हणटकूच लोकांक घडये दिसता म्हणून आमचो तियात्र बरो जाता आवडटा म्हणून लोक एक्सपेक्टेशनान येता आनी आमी लोक येता म्हणटकूच तितलीच मेहनत घालून परफॉर्म करता. तर कशें जालें तुमचे शो भायल्या गांवांनी तुमी गेल्ले? हय आतां हो आयज शो सुरू जाता खरो रोखडेच आमी इस्टर सिजनाक हो शो कंटिन्यू करतले. ऑल सेट
येस ऑल सेट. ऑल द बेस्ट. थँक्यू सो मच. बरे भाशेन विचारला ताचो बरे भाशेन जबाब दी. ना जाल्यार हे तुजी फुलांच न्हय, तुका आख्खो विकतो घेवपाक म्हाका वेळ नाका. ओके, तुमचें नांव सांगा. हांव वेलिनी फेर्नांडीस, रावता खंय? शोले. ओके. ह्या आलेसाचे तियात्र कशें तुमी तयारी पयले प्रॅक्टीस हे ते कशें? 1 म्हयनो जाल्यार आमी तयारी करता तियात्राची आनी पयलीं सेटअप करून घरा कडेन हें केलेलें तेणेन. आतां हॉलान आरांबोल हॉलान करताली प्रॅक्टीसी. तर कितलीं वर्सां जालीं तुमी तियात्रान? 5-6 वर्सां जालीं. तुमच्या घरान कोण आहा तियात्रीस? आदी वय वाड्यान करताले ग्रँडफादर बी सगळे. तर तुमकां येयलें? हय आमकां म्हाका घरान पळय सपोर्टीव सगळे? सगळे सपोर्टीव. स्टार्टींग मातशें हें जातालें म्हणजे चड न्हू रातचें. आतां सगळो लोक वाखाणटा तेन्ना आनीक खोशी जाता आनी खूब सपोर्टीव. कितें कॅरेक्टर आहा तुमचें? म्हजो नॅगेटीव. आनी सिंगींग? ना, सिंगींग करिना. नॅगेटीव करपाचो जायती चड कोणाक इमिटेट करता तुमी? कोण तुमचो मॉडल रोल? रोल मॉडल हो कोण ना, बट अंकल शिकयता तो करता. अंकल ते शिकप कशें आसता? चड बरें. डायरेक्शन बी सामकें चड बरें आसता. कॉम्पिटिशन तियात्राचे पार 50 इयर्स जावन येता. तुमी जायते तियात्रान आसले, कितें तुमी सांगले? एक कॉम्पिटिशन जाता म्हणून आमकां भुरग्यांकूय खूब उमेद जाता आनी खूब एनकरेजमेंट म्हणजे आनीक पार्ट घेवं. आनी आमचो अंकलूय खूब नया भुरग्यांक घेता आनी आमकांय स्टेज खंय मेवता एक. ऑल सेट. या, ऑल द बेस्ट. थँक्यू सो मच. तुका तुजो अधिकार कितें तो शिकयलो, पूण तुका एकूच सांगता, हांवें म्हज्या जिविताचो सांगाती वेचून काडला. काजा तुजो हात मागो व्हडले फुडें करून येतालो तो चुकयतो. खंय आसात ती उतरां? खंय आसात ते प्रॉमिसीस? खंय आसात ती स्वप्नां जी आमी सगळ्यांत रवयलेली ती खंय आसात? ओके, तुमचें नांव सांगा. म्हजें नांव लेस्टर फेर्नांडीस आनी हांव गांवांत मुर्जेचो. सो तुमकां कितें सांगपाक जाय ह्या तियात्रान कशे परी तुमची तयारी जाली आनी कसलो कॅरेक्टर तुमकां? तयारी म्हटल्यार एकदम बरी जाल्या. लास्ट 2 म्हयने जाले आमी प्रॅक्टीस करता सारकी एक्टींग. आनी हांव तियात्रान 3 कांतारां म्हणटा, एक सोलो, एक डुएट आनी एक चौको. आनी रोलूय आहा म्हाका, चेड्याचो रोल करता. मेन हय पुताचो आहा रोल, पूण सारकोच मेन असो ना. हय. कितें अपेक्षा कितें आहा तुमची? लोकांची चड आसता आलेक्साचो तियात्रान लोक फूल आसता. वय प्रेशर आसताच, कारण लोक जायते एक्सपेक्ट करता आमच्या लागच्यान. सो तांकांय दिवंक जाय आमी कितें एक्सपेक्ट करता. सो आसता. वय एक्चुली खरें एक भाग अशें, कित्याक 50 वर्सां भोगता हे तियात्र कॉम्पिटिशनाक आनी आमकां एक भाग अशें तितून पार्ट घेवपाक. सो हय. आनी तुमचे कांतार सोलो? सोलो म्हजें एक हेचेर आहा, सुयसायडाचेर आहा. एक लायन करून येयना मागीर. परबी तुमकां परत तुमी कॉम्पिटिशनाक आयले, इतली वर्सां तुमी नाचतात आनी ह्या फावटी 50 वर्सां तियात्राक तर तुमकां कितें सांगपाक जाय? खरें म्हणल्यार आमचे तियात्र जायते मुखार पावल्यात आनी आयज 50 वर्सां भोगतात जाल्यार थोडो काळ न्हय, जायतो काळ. आनी हो 50 वर्सांचो काळ असोच पासार जावपाक आमच्या म्हालगड्या तियात्रिस्तांनी जायतो वावर केला अशें म्हज्यान म्हणूं येता. आनी तांकांच लागून आयज पासून कला अकादमीची स्पर्धा चालू आसा. तांणी चालू दवरली, तांणी सुरवात केली आनी ती आयज मेरेन चालूच आसा आनी चालूच उरतली अशी आमकां आस्त आसा. तुमी इतले तियात्रान वांटेदार आहा कला अकादमीचे घडल्या, कितें सुदारप दिसला तुमकां?
सुदारप जायतें जाता. दिसान दीस कॉम्पिटिशन टफ जाता. जावं ती सिंगर्स जावं एक्टींग करपी बरे बरे कलाकार तयार जातात. आनी हातूंतल्यान आमचे फुडले माची जी कोंकणी माची आमची तियात्रिस्तांची माची आहा ताका बरो तेंको मेवता. कित्याक हांगा सानूच उर्बा येता ल्हान ल्हान भुरग्यांक जी पयलेच फावट एक टायम म्हज्या तियात्रान आयज पयलेच फावट जायतीं जाणां आहात तांकां एक उर्बा येता आनी हो आमचो पालक चालूच उरता. अशें जावचें म्हणून आमची आस्त. अशें आयकोंक येता की भायल्यान पासून अरे आयज तियात्र कोणाचो लिसनाचो आहा लोक चड उमेदीन भितर सरता. हेजो प्रेशर कितलो आसता? हांव ते बाबतीन व्हडलो प्रेशर घेयना. कित्याक म्हाका अशें दिसता की जें म्हजे भितर आहा तितलेंच म्हज्यान करूंक जाता. प्रेक्षकां लागच्यान घोडेक जायती अपेक्षाय आसतली म्हजी जायतें बरें करचें. पूण जण एकल्याचे तकलेन कितें आहा तितलेंच जातलें न्हू. तेचे फुडें वचपाक जायना. पूण जें कितें म्हजें लोक मानून घेतात त्या लोकांक हांव काळजांत थान देव बरें करूंक म्हणटा. खरेंच म्हाकाय जायते जाण म्हणटात की ह्या वर्सा आहाय मरे कॉम्पिटिशनाक आनी ते विचारतकूच बरें दिसता. आनी हांव तांकां बऱ्या मनानूच सांगता म्हजो तियात्र ह्याय वर्सा आहा आनी हांव जो मेरेन आसा म्हजें जाता तो मेरेन हांव कला अकादमीन घालतलो. म्हाका प्रायजाचें व्हडलेंशें पडोंक ना. प्रायज मेळोंक ना मेळोंक आय एम सॅटिस्फायड म्हटलेल्या भाशेन म्हाका जे प्रायज मेळल्यात तितून हांव सॅटिस्फायड आहा. पूण लोकांक बरें दिवपाचें म्हज्या मनान आहा. आयच्या तियात्राची कशी तयारी जाली? चड बरी जाल्या. मातशे त्रासूय जाल्यात आमकां. कित्याक ही कला अकादमी म्हटल्यार एके भाशेन तुवें विचारलां तें सारकें की प्रेशर आसता. खरेंच प्रेशर आसता. आनी ह्या प्रेशरान मागीर त्या भुरग्यांचेरूय म्हाका प्रेशर घालून सो दिसता. सगल्यांच्यो कामाचे वाटेन जायते हॅक्टीक सिट्युएशन आसता तरी आमी तें खंय ना खंय करून तयारी करतात. आनी ह्याय तियात्राक जायती तयारी केल्या. ऑल द बेस्ट टू यू. येस थँक्यू सर. या थँक्यू वेरी मच. घालता आनी मागीर तुमचे रावणाकूय तियात्र आसता कितें तुमकां रावंडाक आसतात म्हणजे कॉम्पिटिशनाक आमी पयले येयल्या उपरांत लोकांक मानवता. लोकांक मानवलो जाल्यार ते विलेजीन वतात आनी तांकां मागीर ना म्हणपाक जायना. आनी ते मनान धरून हांव विलेजींनी वयता. हांव विलेजींनी शो करता आनी जायत्यो डेटी म्हाका येतात. कित्याक म्हाका दिसता जो लोक म्हजो कला अकादमीन पळोवपाक येतात तांकां म्हजो वावर मानवता आनी ताका लागून म्हजे तियात्र गांवांनी जातात. ह्या फावटी आहा ऑलमोस्ट म्हाका आजून तियात्र जावंक ना खरो रिलीज म्हजो तरी पूण म्हाका 8 ते 9 डेटी कितें आहात ऑलरेडी आहात. सो आय एम हॅपी वीथ दॅट. येस थँक्यू सर. तुमचें नांव सांगा. म्हजें नांव फ्रेझर फर्नांडीस. ह्या तियात्रांत तुमची कितें भुमिका आसा? ह्या तियात्रांत म्हजी एका मोग कोन्नेऱ्याची मोग्याची भुमिका आसा जो एका चेडवाच्या मोगांत आसता आनी ताच्या मोगान सारकोच पिसो आसता आनी ताच्या खातीर कितें कितें करूंक जाता तें ह्या तियात्रान आमी दाखयलां. होय ह्या तियात्रान एक हांव त्रियो म्हणटा आनी एक चौको म्हणटा. तुमकां विचारता की ह्या वर्सा कला अकादमी 50 इयर्स भरोवन येता आनी तुमचो डॅडीचो तुमचो सगळ्यांचो तियात्र फावटी येता. ह्या फावटी तुका कितें सांगता? ह्या वर्सा आमी असो तियात्र हाडला जातून आमी दाखयता. आमी वर्साच्या वर्सा हो खूब तियात्रांनी पयला आसतलें. आमी भुरग्यांच्यो चुकी दाखयता. ह्या तियात्रान आमी माय पाय तशीच भुरगीं कितें कितें चुकी करतात तें दोनूय बारोबरूच दाखयलां. सो कशे भाशेन माय पाय आतां ह्या संवसारान एके परी भुरग्यांची वाट लायतात तें आमी ह्या तियात्रान दाखयलां. तुमच्या घरान सगळे वय वय इजी म्हणून जशे परीन तुमी जाणा आमचे जायते तियात्रीज भाव आमचे आरांबोलच्या थोडे जाण मोरजेचे आसा. सो चडशे जाण तियात्रीज आमचे हो एक्टर्स लागींचेच आसा. सो ताका लागून आमकां प्रॅक्टीस घेवपाकूय मातशी बरी पडटा आनी जाय तेन्ना आमकां तें मेवता. बरोवपाक म्हणून ना अजून ना. सो फुडाराक मे बी हय करतलो आतां ह्या वर्सा पळोवया. कातारा बरयता हांव. कातारा बरयता. हय प्ले हय जेरून जेरून जेरून. येस.
जाताय तो सांग बायलोनी तो कितें काम कोत्ता सोडटा कितलो पगार हे जाणा जाय पयले मागीर पोवचे काजार सरकारी सर्वीस कोत्ता म्हयन्यान तुमचें नांव सांगा. म्हजें नांव लारिया फेर्नांडीस आनी हांव आरांबोलचें. आनी कितें करता शिकता? हांव सद्याक फिजिओथेरपीचें शिकता. सो ह्या तियात्रान तुमचें कितें कॅरेक्टर आहा? हांव ह्या तियात्रान एक 2 सॉंग म्हणपाक गायता. सिंगिंगेक आसा? हय. आनी हेजे पयलीं तुमी केल्लें सिंगिंगाक? हय. ह्या तियात्रान कॉम्पिटिशनां? तर कित्याचेर आहा सॉंग तुमचें? कितें? द वे सोसायटी ट्रीट्स अ वुमन विदाउट थिंकिंग. आनी दुसरो सोलो. सोलो कित्याचेर? एक सोलो आनी दुसरो तो डुएट आहा तो लायक पीपल लोक दुसऱ्यांची भावना चिंती नासतना तांकां सोडपाक ट्राय करता कपल. सो तुमच्या घरान कोण आहा तियात्रिस्ट? म्हाजो ग्रँडफादर आहलो तो तियात्रिस्ट आनी दाडाय तियात्र बरयता आनी म्हजे काकू तेय तियात्रिस्ट. तर हे सोलो तुजे जे कांतार आहा ताची एक लायन आमकां So all set for today. All the best. Thank you. जीवाची कुयदाद घेई बेसबोरी वागणुकीची बोळ्योन गांवचो सगलो लोक गजाली कोरी कोस्तियो स्टोरी भोवतीचो हॉस्पिटलां दुयेंत आसलो दोनूय किडन्यो जालेल्यो पिड्यार. म्हजें नांव अंतोनियो जिंगा रॉड्रिगीस. आरांबोल. आयच्या तियात्रान तुमी कितें करता? कांतार कसले करपाचें आसा? कांतार म्हणजे कांताराचें नांव वाट दाखयतात चुकीची आनी ह्या तियात्रान हांव एक्टिंगूय आसा. कितले वर्सां जाले तूं तियात्रान काम करता? खूब जाली तशें म्हाका मेजूंक कळटा पूण हें आतां खबर ना. आतां कितें जालें तें कितें दिसता तुका तियात्र? कोण आहा तुमच्या तियात्रान घरान? तियात्रिस्ट कोण आहा? कोण ना फर्स्ट हांव. तूं एकलोच घरान? हय. आमचो ग्रँडपा आहलो पयलीं. तर कोणें हाडलो तुका तियात्रान? सालिशिनान. ओके. आनी कितें दिसता तुका तियात्रान एक्टींग करपाक? कोण मोटिवेट करता तुमच्या घरान? म्हाका सगल्याकून बरें दिसता तियात्रान एक्टींग करूं आनी घरा कडेन म्हाका मोटिवेट खूब बरी करता म्हणजे मामी डॅडी आनी सगळीं. हय. तर एक लायन कांताराची. आमी इस्कॉलांतूय शिकताना बुकार आमकां शिकोवंक मेळना बरी हिस्ट्री वडमोनी सांतांनी झुजाऱ्यांची जिवीत समाजाक आनी देशाक. ते कांतार कोण दिलो तुका? म्हज्या सरान. सगलो ऑल सेट फॉर दिस. ऑल द बेस्ट. थँक यू. म्हजें नांव पिटर रॉड्रिगीस. रावता आरांबोल. ह्या आयच्या तियात्रान जो आलेस बाबाचो तियात्र काली कडेन खूब वर्सां जालीं आसा तुमी तितून भागीदार आयज 50 इयर्स भोगता तुमकां कितें सांगता? 50 इयर्स म्हटल्यार एक व्हडा उमेदीचो असो हो दबाजो
कारण कला अकादमीक पयले स्वातेर परबी पाठयता 50 वर्सां ही कॉम्पिटिशन स्पर्धा घडोवन हाडप तितलें सोंपें न्हय. ताका लागून कला अकादमीक आमच्या ग्रुपाच्या नांवान आमी परबी पाठयता. तुमचें कितें करेक्ट ह्या तियात्रान म्हजो रोल म्हजी भुमिका आसा एका बापायची. आनी कितें तुमकां सांगतले की नवी कलाकार तुमचे सांगात घेवन तुमी येता एक पावत. आतां कितें जालां तियात्र खूब फुडें पावत आसा आनी चड करून जेन्ना कला अकादमी स्पर्धा घडोवन हाडटा कमर्शियल तियात्रान आनी स्पर्धेच्या तियात्रान काम करपाक खूब डिफरंट जाता. आनी जायतीं भुरगीं नवी कलाकारां येतात तांच्या सांगाताक काम करतना बरें दिसता. तांचे कडल्यानूय आमकां कितें नवें नवें शिकोवंक मेळटा. तर ह्या फावटी कितें सांगपाक जाय तुमकां अपेक्षा कितें आसा? अपेक्षा म्हणजे कॉम्पिटिशनाची अपेक्षा आमची सदांच आमी आमची मेहनत आमचो वावर आमी बरे तरेन करता. लोकांनी तो मानून घेतलेलो आसा आनी म्हाका दिसता होय आमचो तियात्र लोक मानून घेतले. दर एक फावटी आलेसिंदे मोर्जीचो तियात्र येता म्हटल्यार प्रेक्षक भरपूर आसता. दुबावा विरेत आलेसिंदे मोर्जीक लोकांनी मानून घेतलेलो आसा आनी सोजमता होय आमचो वावर वाऱ्यार उपतलो कापूस सगळीं मानून घेतली म्हणून. थँक्यू वेता. ताची बाय सोंपल्यार म्हयनो पासून जावंक ना म्हणून ताची नेरवादीर जाल्या. तुमचें नांव सांग. हांव क्लिंटन मार्टिन्स. आनी हे तियात्र कितें आहा तुमचें? हांव कॉमेडी करता 2 एंट्री आहा म्हाका आनी कोरल म्हणटा. तुमी केन्ना सावन सुरवात केली तियात्राक? गांवचे तियात्र पयलीं करतालो बट आलेसिंदे मोर्जीचो ट्रूप हांव 4 वर्सां पयलीं जॉयन जाला. कितें जालें? वॉट मोटिवेट यू टू बी एक्टिंग? जस्ट दॅट अ हॉबी ऑफ एक्टिंग एंड सिंगिंग. आनी हें सांगा ह्या फावटी 50 years जाता तियात्र कॉम्पिटिशनाक आनी तुमी आसा कितें दिसता तुमकां? बरें दिसता उरपा. आनी हे कशी तियात्राची तयारी कशी जाल्या? चड बरी चल्ल्या. आनी हेजे पयलीं तुमी आनी खंय दुसऱ्या तियात्रान बी केन्ना वचपाक घेतलो दुसऱ्याचे आनी कोणाचे ना? आलेसिंदे मोर्जी. आनी कॉमेडी करूंक इजी दिसता तुमकां? नॉट डेट इजी. लोकांक आसोवपाक व्हेरी डिफिकल्ट. बिकॉज तुमचो डायरेक्टरूय आहा तोय कॉमेडी करता. होय. सो तेजे सांगा नाका तुमी. होय. सो ऑल सेट फॉर तुमी. या. ऑल द बेस्ट. थँक्यू. तुमी जायतीं वर्सां जालीं म्युजीक कंपोज करता तियात्रान अदीक करून कला अकादमीन आयज अरेंज करता म्युजीक अरेंज करता. तर ह्या फावटी 50 years बसता तियात्राक कॉम्पिटिशनाक आनी तुमी खूब चड वांटेदार आहात. तर तुमकां कितें सांगपाक जाय? सांगपाचें म्हटल्यार इतलेंच फकत एक बरी संदी आमच्या तियात्रिस्ट भावांक मेवता ह्या कॉम्पिटिशना वरवीं. जायतीं कॉम्पिटिशनां जातात म्हणल्यार सिंगींग कॉम्पिटिशन जाता, डान्स कॉम्पिटिशन आनी कसली कॉम्पिटिशनां. आमच्या तियात्राची हें एक जावन आसा एक वन ऑफ द फ्यू कॉम्पिटिशन्स दॅट आर हेल्ड इन गोवा. तियात्र अकादमी ऑर्गनायज करता कॉम्पिटिशन्स. बट हें जावन आसा कला अकादमीचें जें कॉम्पिटिशन जायतीं वर्सां जालीं म्हणजे आतां 50 years जालीं. सो आतां दीस इज द 50th year that we are having these competitions. So आमकां एक बरी संदी not only for actors or singers but even for the musicians. कित्याक जायतें कितें कितें आमकां एक्सपेरिमेंट करपाक मेळटा. जायतें कितें कितें आमकां म्हणजे नवेंपण कितें हाडपाक जाय जाल्यार दीस इज अ वेरी गूड ऑपॉर्च्युनिटी टू गेट लायक एक बरें प्लॅटफॉर्म आमकां मेळटा. अशें कॉम्पिटिशन म्युजिशियनाकूय हिंगा प्रायज मेळटा बेस्ट म्युजिशियन. हेचे कितले प्रेशर आनी कितें आसता तुमचें? प्रेशर असो कांय आसना. नॉर्मली आतां आमी जो पळय आतां जे भाशेन नॉर्मल तियात्र आमी पळय वाचता तेच भाशेन आमी तें परफॉर्मन्स दिवचें पडटा. कित्याक कॉम्पिटिशनाक प्रायजाचो प्रेशर असो आसना. कित्याक इट इज द सेम थिंग. द लेवल ऑफ स्ट्रेस or the level of pressure it is the same thing. कित्याक बेश्टो तियात्र even if normal तियात्र कमर्शियल तियात्र समज आमी घालता आनी if it is not for a competition जाल्यार पासून प्रेशर आसता ऑडियन्साचो. सो ऑडियन्स बाबा कितें करतलो बिकॉज ऑडियन्स दॅट टायम ऑडियन्स इज द जज.
आतां सद्याक आतां कितें जजीस आसता कॉम्पिटिशनाक बट नॉर्मल तियात्र जेन्ना आमी परफॉर्मन्स करता मे बी विलेजीस ऑर इवन हॉलान आमी जेन्ना कमर्शियली तियात्र जेन्ना दाखयता तेन्ना कितें आसता की ऑडियन्स जो पळय आसता तो आमचो हें आसता जज आसता सो ऑडियन्स हॅज टू बी हॅप्पी सो आमी जें कितें करता पळय तें ऑडियन्साक मानोंक जाय एंड ऑडियन्स शूड एक्सेप्ट इट सो म्हाका जाल्यार दिसता की प्रेशर असो ना बट इट इज द सेम प्रेशर जो नॉर्मल तियात्राक आसता तोच कॉम्पिटिशन तियात्राकूय अरेंजमेंट म्हटल्यार आमी अशी म्हणून आमी करतातूच न्हू अरेंजमेंट सो इट इज नॉर्मल हें करता आतां अशीं कितें करता आमचें नॉर्मल तियात्र आसता पळय परफॉर्मन्स कमर्शियल तियात्र आसता ताका आमी 2 ब्लोईंग घालता 2 ब्लोईंग इंस्ट्रुमेंट्स इधर 2 ट्रम्पेट ओ 1 ट्रम्पेट ट्रॉम्बोन ओ 1 ट्रम्पेट सॅक्सोफोन सो ते भाशेन तांकां मागीर बरोवचें पडटा प्लस आमचें रिदम सेक्शन जें पळय आसता लायक फॉर एग्जाम्पल आमचो कीबोर्ड आसता आमचें बेस गिटार आसता तांकां मागीर आमी कॉर्ड्स बरोवचे पडटा सो तें आमकां करचेंच पडटा बीट कॉम्पिटिशन तियात्र बीट एनी अदर तियात्र विलेज तियात्र एज वेल Which is your favorite instrument that you like to play? Obviously trumpet. सुरवात ट्रम्पेटाच्यान केली ना सुरवात हांवें वायलिनाचेर केल्ली अजून पासून वायलीन वाजयता हांव बट चड एटॅच्ड आसा विथ ट्रम्पेट बिकॉज दॅट इज लायक डेली आमी यूज करता लायक फॉर रिकॉर्डिंग्स ऑर मे बी तियात्र or anything, any other show. न्यू कलाकार ट्रम्पेट प्लेयर्स येता आनी मोटिवेशन तुमचें ते खूब घेता तुमकां कितें सांगता सांगपाचें म्हटल्यार इतलें ओन्ली थिंग इज दॅट न्यू म्हटल्यार वी आर स्टील इन द लर्निंग फेज हांवूय म्हणून कितें व्हडलो हें न्हू आय एम ऑल्सो जस्ट लायक कायंड ऑफ अ बिगिनर आय एम ऑल्सो इन द लर्निंग फेज सो लर्निंग जें पळय आमचें आसता न्हू दॅट शूड नेवर स्टॉप आनीक शिकपाचें जें पळय आसता समथींग न्यू मे बी आयज कितें वाजलें जाल्यार वन शूड नॉट थिंक दॅट आय एम द अल्टिमेट अशें जावंक उपकारना सो एवरी डे इज लायक अ न्यू लर्निंग एक्सपिरियन्स सो वी हॅव टू न्यू भुरग्यांक पासून हांव सांगतलो आसलो की यू नो लर्न फ्रॉम एवरी डे लायक वॉट एवर एक्सपिरियन्सीस यू गेट लर्न फ्रॉम दोज एक्सपिरियन्सीस आनीक जें पळय कितें आमी यूज करता आमच्या तियात्रान ओ जावं म्युजिकल शोन ओ जावं रिकॉर्डिंग्सान वी शूड ट्राय टू इनकल्केट सम न्यू थिंग्स सम न्यूनेस एक कितें नविदाद कशी आमी इंट्रोड्यूस करपाक आमी ट्राय करपाक जाय आनीक येस पीपल मायट नॉट एक्सेप्ट इट एट फर्स्ट बट लेटर ऑन पीपल वील स्टार्ट एक्सेप्टींग एंड यू नो जायतें नांवूय आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक मेवतलें त्या नवेपणा या ऑल सेट थँक यू वेरी मच